भर पावसांत अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम कंत्राटदार चालूच दवरतात ह्यो शॉकात घडणुको गंभीर हुस्को निर्माण करपाक लागल्यात. देखीक गुडी पारोडा जावन मुखार आयिल्ली ही घडणूक, जंय पावसांत पीडब्ल्यूडीन काम सुरू केलां. देखून हो पुराय रस्तो परतून इबाडला. हे संबंदीत कागाळ केल्या करी, पूण केन्ना संबंदीत यंत्रणेक जाग येतली वय? काय व्हड अपघात जावपाची वाट पळयिल्ली वता? थळाव्यांक प्रश्न पडला. आज जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम चलताले ते बरें आसा. काम जाय, अंडरग्राउंड केबलिंग करपाक जाय. आनीक हे म्हणटा इन फ्युचर हे आमकां की बऱ्या पडटा. आनी हे आज सगळे अंडरग्राउंड केबलिंग जाल्या, पूण हे काम करता आसतना बरें काम जावपाक जाय आसता. पूण हे काम आज तुमी पळया पारोडा हांगा ते खणून दवरलात. खणलेले ते कितें जालें तें पळोवया तुमी. बेश्टे ते फातर मांडल्यात, ते परते गेले. आनी आतां पावस कमेच जाला आनी हे परते केन्ना वचपाक शकता. आनीक जे कडेन तुमी घालून पळय पॅच मारून गेले कडेन आसा, थंय तर परते सकयल गेले कडेन आसा, परते बुराक पडले कडेन आसा. आतां हें पळोवपाचें कोणें? जी PWD ऑथॉरिटी आसा, ह्या ऑथॉरिटी पळोवपाक जाय आसता. पूण एक सुद्दां PWD ऑथॉरिटीन हांगा येवन पळयलें काय कितें? हे जे इंजिनियर आसात हेणी ह्या फिल्डार येवपाक जाय आसता, ह्या फिल्डार पळोवपाक जाय आसता. नाल्यार हांकां परमिशन कित्याक दिता तुमी? तुमच्यांनी लोकांचो जीव घेवपाक जर तुमी रावल्यात जाल्यार तुमी कित्याक घेता परमिशन? दिनाका मरे. तुमी सरळ सांगा, बरय आमी दिना कित्याक तुमी काम सारकें करना म्हणून. आनी हे आज कित्याक जाता? हे इंजिनियर आमगे सारके नासले कारणान हे काम जाता आनी हे पाड जाता. हांगा पळया तुमी आतां खंयच कोणाक वचोंक मेळप ना. इतली रोड बरें करून बऱ्या रोडाचेर तुमी खणून दवरला आनी तितून भितर आतां परते हें हाडून भरला आनी ते परते सकयल वयता. आतां हो रोड तेणी पळय पायप घालपाक खणलो. आतां आनी फाल्यां जर गाडी जर हे हितून भितर गेलो जायत जाल्यार आनी सांगूंक जायना. ते सायडीन केलें पळय खरें, पूण तें उपयोग ना. फाल्यां वार येतकीर आनी हें सगळें आनी निकळून वचपाचें सगळें. मग तेन्ना आतां ज्या तेणी आतां जाता हेजेर येन्ना भर दिवपाचें. आतां मुद्दम तुमी फोटो पळया दाखय तांकां की हें कितें जालें तें पळय म्हणून. हे करून फायदो कांय ना जाल्यार. करून फायदो कांय ना जाल्यार तेन्ना तें पळोवपाक जाय. घडटा फाल्यां पयर एक ट्रक गाडी तें भितर गेली. ते काडपाक मागीर तेका बऱ्या खर्च कितलो. तेन्ना हांगा बाबा देवळाडे वचोन बंद जातली फाल्यां. थंय बंद जाल्यार मागीर साप वचोन गेलें. मागीर येन्ना तेणें हें केलां तें बेगीन तेणी हें करचें, नाल्यार तें हें जाता आनी हें जाता. पूण हे ऑथॉरिटीन पळोवपाक जाय आसता न्हू. गव्हर्मेंटा मनशां गव्हर्मेंट जे डिपार्टमेंटान हे आसा तेणी नजर दिवप आसतात. कोणाक खबर ना. शेवटी आपल्याक चालू आसता वेगळ्या गेलें कितें मेळत तें करता वयतात. हय आतां खूब जाणां ते कॅनलाचो हें गेलेली आहा. कोण पळयता? कोणा पळयना. हो केबल अप टू बेनवलीम वचपाचो आहा बेजिकली हेजें कनेक्शन. आनी हें वायलेशन करून जुना नंतर आमचो थिंगाचो पंच तेमी ऑलरेडी इंजिनियराक सांगून लास्ट 20 days आमी सांगता की रिइन्स्टेटमेंट करपाक. आज कोतले फाल कोतले. म्हाका दिसता पयली सुवातेर जो तो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेजेर एक्शन जावपाक जाय. कित्याक कारण तेणें जेन्ना ऑर्डर आसली रस्त फोडूं जायना, राती हांवें रस्त फोडय आनी कोणागेलें परमिशन नासतना I have told the engineers of PWD also that immediately there should be a report and these people should be suspended. Whoever are responsible for it. आज जेन्ना रस्त हे फोडपाक वयते थिंगा रस्त जेन्ना कोता this is connection हे वयता सबस्टेशन अप टू बेनवली तेच लागून फोडलो आहा. सो हे परमिशन नासता फोडपाक कारण कितें आनी हांवें NOC कोणान दिली when it was raining. हेजेर आमी सांगला आज PWD मिनिस्टरा कडेन उलयला की हांकां सस्पेंड करून उडय. लोकांक त्रास जावपाक शिरी पडा. मजगती एके वटेन रस्तो खणप आनी दुसरे वटेन अशीर गुडी पारोडेचो रस्तो समस्येत आनीक भर घालपाक लागला. काल राती लेगीत हे सुवातेर एक कार उलटली. 3 जाण जखमी जाले. हे घडणुकेचेर आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान चड म्हायती दिल्या. पळयात. ह्या दिसांनी एक्सिडेंट जे आसात हे खूब जातात आनी ह्या 2-3 दीस जाले पावस झडपाक लागले. ह्या पावसाचेर एक्सिडेंट जे आसात हे जायत आसात. आनी असो एक्सिडेंट जो आसा हो पारोडा जो आसा ह्या पारोडा रोडाचेर जाले कडेन आसा. आनी हितून भितर एक 2-3 जाण जे आसात हे इंजर्ड जाले कडेन आसात. हो एक्सिडेंट जो आसा हो राती जालो. राती 1:30-2 सुमार एक गाडी जी आसा ही मडगांवच्यान केपें वताली आनी खंय तरी ह्या गाडयेचो रातचो कंट्रोल गेल्ले कारणान ही गाडी जी आसा ही हांगा फाटल्यान सकयल पडली
आनी जे चारी व्हील जे आसा ती वयर जाले आनीक हे कळटरे जे स्थानीक लोक आसा हांगचे हे रोखडेच थंयच्यान भायर सरले घरांतल्यान आनी तेणी तांकां हेल्प केलो आनी तांकां हॉस्पिटलांत सद्या एडमीट केले कडेन आसात. आतां हो जो रोड आसा हो वायडनींग जाले कडेन आसा, मुखार म्हणल्यार रोड वायडनींग जाला पूण हो थोडोसो स्ट्रेच आसा हो अशीर आसा आनी लोक रुंद आसा म्हणटर एक फास्ट येतात आनी फास्ट येतरे हांगा जेन्ना रोड अशीर दिसता त्या टायमार खंय तरी तेंचो कंट्रोल वता आनी हो कंट्रोल वतरे मागीर अशें करून एक्सिडेंट जाता. पण आमच्या पार्टी बाजारांत ताका वायंडींग जालो ना, पार्टी पंचायती कडेन वायंडींग जाल्ला. ज्या जाग्यार रस्तो रुंद आहा त्या जाग्यार गाडी सुसाट वतात आनी मागीर बॉटल लायन जाले म्हणटकीर एक्सिडेंट जाता. चड करून रातची टायमार तुमकां खबर आसा आतां कितें संजाव आशिल्लो राती म्हाका दिसता खबर ना तूं कोड्यांकालो कसले हेजेर आशिल्लो तो आमकां खबर ना पूण रातच्या वेळार सुसाट ओपन आसता रोड आनी त्या वेळार मागीर लोक मागीर सुसाट वतात आनी बॉटल लायन जाले म्हणटकीर अशें करून मागीर एक्सिडेंट जातात. ताका लागून ऑथॉरिटी कडेन गव्हर्मेंटा कडेन मागता की हो जो पळय रस्तो आतां तुमी वायडनींग केला तें एकदम बरें केलां पूण उरलो तो जाग्यार बी तेणी तो एक्वायर जालो ना जाल्यार थंय एक्वायर करून तो बी वायडनींग करचो म्हणून हांव मागणी करता. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.